Welcome back to Incovanis. Kurtsadam Kakoda Municipal Chairperson Prasanna Alias Babu Bhinde has unveiled a one-year development plan highlighting various initiatives to improve civil facilities, strengthen infrastructure, and address local needs. The roadmap focuses on accelerating urban development to benefit residents across the municipal area. सगळ्यांक पयलीं नमस्कार. उदय बाब आमचो अक्षय तुमकां सगळ्यांक हांव पयलीं थँक्यू म्हणटा, धन्यवाद म्हणटा, कित्याक तुमी आज एक बरी गोश्ट जी हांव तुमकां सांगपाक सोदतां म्हज्या माध्यमांतल्यान. जेन्ना हांव मेन म्हणल्यार कावन्सिलर जो जेन्ना जालो तेन्ना सगळ्यांक टर्म एक वर्साचो टर्म दिल्लो. सो त्या टर्मा प्रमाणे जेन्ना प्रदीप सरालो टेन्युअर काबार जालो तेन्ना खंय तरी आमदारान म्हजेर विश्वास दवरलो आनी आमदारान म्हाका चेअरपर्सन खुर्चेर बसयलो. सो त्या म्हज्या टर्मा भितर खुबश्यो अश्यो घडामोडी घडल्यो ज्यो म्हाका जाय आशिल्ल्यो, मिन्स कामां करपाची ज्या म्हाका एक जिद्द आशिल्ली ती म्हाका एक चेरार बसून हांवें खुबश्यो गोश्टी ज्यो चालीक लायल्यो. मेन म्हणल्यार लेबराचो जो इश्यू आशिल्लो आमचो, खुबशे पेंडींग जे वर्कर लेबर आसा तांचे जे फुडें वचत नाशिल्ले, कितले वेळ कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर आसा तांचे खंय तरी फायल मूव करून खंय तरी आतां ते लास्ट प्रोसेसार उरल्या. सेकंडली म्हणटा ते तुमी जाणा आसतले डोर टू डोर जी गार्बेज कलेक्शन करताले ते गार्बेज कलेक्शन पयलीं तो कॉन्ट्रॅक्टर जो दामतास आशिल्लो ताची आमकां डेली 2-3 दिसांनी कंटिन्युअस कंप्लेन येताल्यो, कित्याक ते लोक सारके तो कचरो लोकांचो सारको व्हरना म्हणून. मागीर खंय तरी मागीर आमी आमदाराक कानार घालें. मागीर आमदारान खंय तरी मागीर फुडाकार घेवन आमच्या ऑनरेबल विश्वजीत राणे कडेन वचून तांकां आमी रिक्वेस्ट करून सीएमाक रिक्वेस्ट करून ताणें खंय तरी बाबा एक गार्बेज प्लांटाचो एक नवो एक कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट केलो विथ टेंडर बी सगळो प्रोसेस करून. सो ताजे नंतर आमी त्या कॉन्ट्रॅक्टराक आमी तें काम दिलें. जवळ जवळ ताचे कडेन 100 वयर लेबर आसा. बीव्हीजी म्हणटी कंपनी ती आतां तुमी पळयलां आसतलें खुर्च्यार मार्केट पळयात नाजाल्यार खंय तरी जे आमकां ब्लॅक स्पॉट जे आसतालेच जे खूब कडेन पळोवपाक मेळटाले आमकां ब्लॅक स्पॉट लोक हाडून खंय खंय उडयताले. सो तो आमी एक मुखार सरून तो एक बीव्हीजी कंपनी कॉन्ट्रॅक्ट दिवन तो एक आमी आतां चालीक लायला. आनी खंयचीच एक तांची एक कंप्लेन खंयची आसना बाबा गार्बेज खंय रस्त्यार कोण उडयता जावं ब्लॅक स्पॉट जे आसा तेंय हें केलें. आनी 2 आमी गार्बेज कलेक्शन सेंटरूय 2 बसयला. एक बसयला आमी होसोड्यार आनी दुसरी बसयला आमी हांगा फूड कोर्टा सायडीच्यान. ते थोड्या दिसांनी ताचें इनॉग्रेशन जातलें. अशे तरेन म्हजें काम जें बरें बरें चलतालें. मागीर एक खंय तरी म्हजो टर्म जो 1 वर्साचो असोच गेलो, जुलय जालो काबार जालो. सो मागीर हांवें आमदाराक कानार घातलें. आमदाराक म्हणलें म्हाका म्हणजे काडा व्हर म्हण खंयच्या परिस्थितीन रेडी करपाक जाय. ते खूब तेंप जालो ते बंद नाशिल्ले, कित्याक ताका एसी नाशिल्लो, चलत नाशिल्लो. तर इनोव्हेशन केन्ना बंद दवरिल्लें तशें आशिल्लें, कित्याक आतां तुमी जाणा लग्नाचो सिजन चालू जाला. सो खंय ना खंय हांवें आमदाराक सांगलें हांव तें इनॉग्रेशन केले शिवाय म्हणजे ते वचूना, कित्याक ताका लागून आमदारान म्हाका म्हणलें बरें आपूण ते चालीक लावया. ह्या भितर तुका आरोप प्रत्यारोप खूब जाले की प्रसन्ना भेंडो हो आपले चेर सोडपाक हें करना सोदना. पूण तुजो इतलो मोठो आसलो की काडा खंय तरी कंप्लीट जावपाक होच मोठो आशिल्लो. आनी काय ना, चेर कशें आसा जेन्ना सगळ्यांक वांटून जेन्ना म्हजे फाटल्यान कोण बसलो ताका तितलोच रायट न्ही. तो ताकाय बीन तें सांगिल्लें आमदारान तुका म्हजे फाटल्यान तुजो टर्म आशिल्लो. पूण खंय ना खंय हांव तर तो जीद दिगून बसना काडावर कशेंच बेगीन जायना. सो आमदाराक हांवें फाटीं लागून आमची जे नांव जो आमचो सीओ आयला योगीराज गोसावी ताणें आमी खूब अशें आमी सगळें मिटींग घेवन परत आमी इन्स्पेक्शन करून फॉलोअप करून आमी तें चालीक लायलें आनी पयर आमी तें इनॉग्रेशन केलां. आमी पळयता तुका की प्रसन्ना भेंडे म्हणटनी खंय तरी स्टेज परफॉर्मन्स करतना पळयताले लोकूय म्हणटाले प्रसन्ना आमचो प्रसन्ना. तुका कित्याक दिसलें की राजकारणाक तुका देंवपाक जाय अशें म्हण? राजकारण हें म्हजें पयलींच्यान म्हाका उमेद. मागीर जवळ जवळ म्हजें जें म्हाका भुरगेंपण जें आसा हांव पळयतालो पयलीं आमी ते डॉमिनिका रिक्षेर फाटल्यान आमी अशें भाशण करपाक रिक्षेर करपाक ताजी एडवर्टायज करपाक सुद्दां आमी ताचेर रिक्षेंत भोंवल्या. रामराव जालो, मागीर श्याम सातर्डेकर जालो, मागीर आतां आमचो काबरा सर जो आतां आमदार आसा ताजे फाटल्यान. सो म्हाका खंय तरी खंय आमी आनी प्रत्येक जे म्हणजे वॉर्डान कावन्सिलर जाले आनी सगळ्या फाटल्यान हांव आसतालो. सगळे फाटल्यान ताका सपोर्ट काम केलें तो अनुभव तो आसलो तुका अनुभव आशिल्लो. आनी सपोर्ट मेन मेळना आशिल्लें. सपोर्ट म्हाका लोकांलो असो आशिल्लो तूं एवरी टायम लोकां बरोबर आसता, तुज्या मनान कितें येना तूं कित्याक बसना. सो म्हाका वॉर्डांतल्या लोकां कडेन उलयलो कितें करूं. सो सगळे पयलीं मिटींग घेतली आमी कांबळाचे लोक खंबाळावे ते म्हणपाक बाबू तूं बस. सो त्या तरेन मागीर हांवें जे लास्ट इलेक्शन जें आसा त्या इलेक्शनाक मागीर हांवें फॉर्म भरलें, कित्याक म्हजो जो अपोज आशिल्लो ताका हांवें त्या लास्ट टायम निवडून हाडिल्लो तेन्ना. सो तेन्ना म्हाका ताणें कमिटमेंट दिल्लो जो ओल्ड आशिल्लो म्हज्या ओल्ड कावन्सिलर फाटलो. नेक्स्ट टायम आपूण तुका हें करता. हय, नेक्स्ट टायम आपूण फाटीं केलो सपोर्ट तेन्ना केलो. कितें आसा एक फावटी चेरार बसलो म्हणल्यार ते तुका ती देंवपाची हें आसना. सो हांवें ताका सांगलें हांव बसतलो म्हणून. सो आमदाराक सांगलें. आमदार हांव इंडिपेंडंट बसलो, आमदाराच्या कानार घालून बसतलो.
आमदारान ताणें बस म्हणिल्लें. सो खंय ना खंय हांव इंडिपेंडंट बसलो आनी म्हाका बरें मार्जीन म्हणल्यार म्हाका 176 मार्जिनान हांव निवडून येयलो. हें जेन्ना करता पळय एक चेअरपर्सन म्हणटा तूं जेन्ना खुर्ची सांबाळटा किंवा काम पळयता मोठो खंय तरी बोजा आसता तकलेर की कामां जावपाक जायना लोक नांव दवरतात बाकीचे कावन्सिलर आसा तांकांय सांबाळून वयचें पडटा. हें सगळें करता आसतना प्रोग्रेस करता आसतना किंवा डेव्हलपमेंटाचे हात घालता आसतना निलेश काब्राल आमदार म्हणून तुका कसो सहकार्य मेळ्ळो? हांव ज्यो गोश्टी आमदारा म्हऱ्यान घेवन गेल्लो खंयच्योय जावं बारीक बारीक ऑफिसाच्यो जावं कोणाली बाबा ती फायली आमची ज्यो पुटअप जाता बाबा आमच्यो डेव्हलपमेंट वर्क जो आमी पणजे धाडटा DMA धाडटा खंय ना खंय ताजे कडल्यानूच ते कंटिन्यू बाबा फॉलोअप जाता. कित्याक आमी सपोज तर DMAक सांगलें खंय ना खंय बाबा एक आमदाराचें एक प्रेशर पडटकर ते मातशें कामां बेगीन जाता. सो त्या बाबतींत आमदारान आमकां प्रत्येक वेळार म्हाका सपोर्ट केला. प्लस हांव आमचे जे स्टाफ टोटल जे स्टाफ आसा जावं लेबर जावं सुपरवायझर जावं AMI जावं आमचो CO जावं तशेंच पत्रकार भाव सुद्दां म्हणजे आसा सगळे फ्रेंड्स तांच्यांक सुद्दां म्हाका इतलो बरो सपोर्ट केला आसा म्हणजे टेनरा भितर. आनीक म्हाका दिसता हांवें मंडे इनॉग्रेशन केलां काडा हॉलाचें आनी ट्युजडे रिजायन जालो. सो आतां जो एक 7 दीस वता फॉर्म फाटी सपोज कोण घेतलो जाल्यार सो मागीर DMA कॉल आउट करतलो मिटींग आनी जो नेक्स्ट जो चेअरपर्सन आसा तो इलेक्ट जातलो. प्रसन्न बाब आमी पळयताले की रिपोर्टर सुद्दां आमी अक्षय आसतलो श्याम आसतलो किंवा हांव स्वता आसतलो आमी केन्ना जर वायट दिसलें जाल्यार आमी सरळ केन्ना राग येतालो पत्रकाराचो? केन्नाच ना. कित्याक जे पळय पत्रकार आनी कितें आसा बारीक बारीक ज्यो गोश्टी जर घेवन बसत जाल्यार त्यो पायलप जाता. सो म्हजो स्वभाव कसो जे तुजो तुमचो स्वभाव आसा डायरेक्ट उलोवपाचो तसो म्हजोय स्वभाव हांव केन्ना फाटल्यान म्हाका उलोवपाची संवय ना. कितें म्हणटा तोंडार वायट दिसता जशें खंय ना खंय बाबा थोड्यो गोश्टी घडामोडी घडल्यो आनी तातूंत भितर खंय तरी फाटल्या तेंपान एक व्हिडिओ सुद्दां व्हायरल जाल्लो. सो तो कसो आसता ते रिपोर्टराक बाबा जावं ते मनशाक दिसता तो सरळ तो उलयता आपल्या मनान कितें आसता तो म्हज्या मनान कितें आसता हांव सरळ उलयतालो. आतां तुजे 5 वर्सांचे टर्म जावपाक येयले आतां कंप्लीट जावपाक तितून भितर 1 वर्स आसा तूं चेअरपर्सन म्हणून केलें. लोकांची कामां येतालीं कशे पद्दतीन हाताळटाले तुमी काय लोकांक फाल्यो पर्यो अशें डेट घालताले? हांव जाल्यार केन्नाच म्हाका दिसता तुमी म्हणजे स्टाफाक सुद्दां विचारा म्हजो कोण सपोज वळखीचो कोण सकयल म्हाका दिश्टी पडलो हांव हांगा बसून केन्ना ताका वयर आपयनाशिल्लो. म्हजो स्वभाव डायरेक्ट हांव सकयल वतालो त्या मनशाक कोण त्या टेबलाचेर वचून तें काम करून हांव ताका तें करून दितालो. आनी आतां कितें जालां मेन म्हणल्यार लोकांक हांव सर्वीस म्हणजे अशी आसा 4 वर्सां जालीं आमकां मार्चान इलेक्शन आसलेलें. सो हांवें केन्नाच लोकां कडेन म्हणटालें अशें कित्याक आमकां कितें बर्थ काडचें पडटा जावं इन्कम काडचें पडटा तांकां हांव कोणा कडेन 1 रुपया सुद्दां आज पर्यंत घेवं ना. कोणा तांच्या बाबून कोणा बाबा ते तांची फी सुद्दां इवन तो हावस टॅक्स सुद्दां कोणा कडेन ना ते सुद्दां म्हज्या वॉर्डांतले कोण आयला तांकां हेल्प